Proverbs chapter 19 verse 21. मनशाच्या काळजांतल्यो येवजण्यो जायत्यो आसात, पूण सरेस्पराचो निर्णय मात्र तीर उरता. Psalm chapter 20 verse 4. तुझ्या काळजाचे अत्रेक तो बगो आनी सगळ्यो तुज्यो येवजण्यो सफळ करू. Psalm chapter 20 verse 5. तुझे जैत आमी उल्हासान वाखाणूंक फावो, आमच्या देवाच्या नांवान आमी ध्वज उबारूंक फावो. तूं मागताय ते सगळे सरेस्पोर तुका लाबो. Psalm chapter 143 verse 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वासान रावतां. हांवें सोलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. Exodus chapter 15 verse 2 to 6. सर्वेस्पोर म्हजें बोळ आनी म्हजें गायन, तो जालो म्हजी सडवण. तो म्हजो देव, ताका हांव वाखणटां. म्हज्या पुर्वजाचो देव तो, ताची वडवीक हांव गायतां. सर्वेस्पोर एक झुजारी, सरेस्पोरत ताचें नांव. हरेवेचे रथ आनी ताचे पौस उडयल्यान ताणें दर्यान. ताचे श्रेश्ठ झुजारी बुडले तांबडे दर्यान. गुंड दर्यान ते नापैस जाले, पात्रां बरी ते पाताळाक देंवले. तुजो उजवो हात सरेस्परा, पदवेन करेन्स महिमेवोन. तुजो उजवो हात सरेस्परा, दुस्मानाची पूड करता. Isaiah chapter 58 verse 11. सर्वेस्पोर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो, तुके करडे बुंत तुमकां दोशी करतलो आनी तुमच्या कुडी गटाय दितलो. तुमी एका शिंपलेल्या बागी सारकी जातेल्यात, खेतींच सुकून वसनात असलेल्या झरी सारकी. Romans chapter 10 verse 9. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वोंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार, आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. Romans chapter 10 verse 10. कित्याक काळजाच्या भावार्थाद्वारे तुका देवाची नितीवनपण, तोंडाच्या उसारणेद्वारे तारण तुका लाभता. Romans chapter 10 verse 11. पवित्र पुस्तक असं म्हणटा, ताका सतमानतलो कोणूच सुलजेक पडचो ना. Romans chapter 10 verse 12. तशें जाल्यार जुदेव आनी हेर लोक म्हणलो कसलोच भेद ना, कित्याक समेस्त सरेस्पोर तोच, आनी आपणा उलो मारतल्या सगळ्यांक तो येतेश्ट मापान दितलो. Psalm chapter 32 verse 8. हांव तुका शिकोवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बूद दितलो.